तर विजय सरदेसाय इन पर्टिक्युलर इज लायक दॅट चियर लिडर इन IPL. म्हणजे एका क्रिकेट टिमीक चियर लिडराचो जितलो फायदो जाता तितलो फायदो म्हाका दिसता काँग्रेसीक विजय सरदेसायचो जाला. आनी हें म्हाका सरळ सांगपाक जाय. म्हाका दिसता विजय सरदेसायन म्हणलां की आय चॅलेंज द BJP की प्रधानमंत्र्याच्या स्टेटमेंटा नंतर रिपीट करा म्हणून. तर म्हाका दिसता आज तो एक मुद्दो आशिल्लो की आमी रिपीटूच न्हय तर वी आर स्टील स्टँडींग फर्म जे माननीय अध्यक्षांनी सांगिल्लें की पोलरायझेशन करपाचो प्रयत्न धर्मगुरूंच्या किंवा काही पाद्रींच्या वटेन जाला आनी वी स्टील स्टँड बाय इट. तो प्लॅटफॉर्म धर्माचो मेळटा तो खंय तरी वापरपाचो गैरवापर जाता आनी हाजे आमी विडियोज एक शेअर केल्या. म्हणजे अशें न्हय की आमी कितें वाऱ्यार उलयतात, तर खंय तरी एक धर्माचो वापर करून भंय घालून. म्हणजे आतां बेस्ट एग्जाम्पल तुमकां दिता हांव की हाव फियर सायकोसीस इज क्रिएटेड. मणिपुरान जितली म्हाका दिसता चर्चीसाचेर अटॅक जालो तितलोच देवळांचेर अटॅक जालो. तुमी एका आज पर्यंत एका तरी प्रिस्टाक आयकलो हू सेज की टेम्पल्स हॅव बीन डेमोलिश्ड. म्हणजे आर्च बिशप ऑफ बॉम्बे ताणें स्टेटमेंट दिलो. हो म्हजो स्टेटमेंट न्हय. पण गोंयान समहाव तो जो खरें हें आसा तर खंय तरी भंय निर्माण करपाचो मायनॉरिटीच्या हातून. आमचो स्टँड चेंज ना. आमचो स्टील वी मेंटेन द सेम स्टँड. येस हे पोलरायझेशन जाला. इलेक्शनाच्या पयलीं आमचो अध्यक्ष एक टॉप चर्चीच्या ऑफिशियलाक मेळपाक गेलो. तेंचे कडेन उलोवप केलें, तेंचे कडेन मिटींग जाली आनी जेन्ना मिटींग काबार जाल्या उपरांत एक फोटो घेवपाक लागून ते उबे रावले जाल्यार तो फोटो घेवपाक सुद्दां दिवना, डिनाय केलो फोटो घेवपाक. आनी हेज्या वयरसूनच कळटा जाल्यार तर तुमकां जर मनानसून नासले जाल्यार तुमी मिटींग तरी कित्याक आपयली आमच्या अध्यक्षा बरोबर आनी फोटो सुद्दां घेवपाक दिवना. हेज्या वयरसून कळटा की कोणें पोलरायझेशन केलें. BJP claims of interference of religious leader in South Goa fails baseless priest म्हणून. हे सगळ्या प्रिस्टांनी आपलो आपलो स्टेटमेंट दिलेलो आसा. थोड्यांनी विराटो इज अ गुड पर्सनूय म्हटलेलें आसा. सो जेन्ना आमी इंडिविज्युअली कोणाक हे करूनासले ब्लेम करूनासले जाल्यार हेंकां खंयसर लागून येयले हेज्या वयरसून कळटा येस सावथ गोवा भितर पोलरायझेशन जाल्लेलें आसा.